फोंड्या वाठारात चोरांनी पुलिसांक आव्हान दिलां। 2 देवळां एक बंगलो फोडून चोरांनी काडल्यो फुज्ज्यो। उसगांव, धवळी आनी बोरी ह्या वाठारात चोरी केल्ल्याचे उक्ताडार आयले। फोंड्या पुलिसांनी फॉरेन्सीक पंगडा वांगडा 3 सुवातींनी पंचनामो केलो। फुडलो तपास चालू आसा। पयल्या प्रकरणात भवानी सिद्धपुरुष देवळाच्या जनेलां फोडून पार उसगांव देवळा भितर सरोन दानपेटी आनी भांगराचो अलंकार चोरून व्हेले। दुसऱ्या प्रकरणात सत्यनारायण देवळाच्या धवळीचे दार फोडून रोख रक्कम आनी मोलादीक वस्तू घेवन पळून गेले। तिसऱ्या चोरी प्रकरणात फोंड्या मडगांव बोरी ब्रिज सर्कलाक लागसार कॉस्तांसिओ कुटुंबाच्या बंगल्याचे मुखेल दार फोडून भांगराची वस्ती आनी मोलादीक सोरो घेवन पळून गेले। 2-3 ह्या टायमार जाले आसपाक ह्या वाटेच्यान दार फोडून भितर सरल्या। दोनी फाटपेटी आमचे ओपन करून 10-15 हजार रुपया व्हेले आसतले। कॅश व्हेले आसले। कॅश पुलीस येयल्ले? आनी कितें आसना। पुलीस येयल्ले हांगासर? पुलीस येयल्ले, पुलिसाचे सगळे हे करून गेले ते। मागीर फॉरेन्सीक लॅब येयल्ले? फॉरेन्सीक लॅब आयले, मागीर डॉग स्क्वॉड आयले। सगळे आपले तेंच्यांनी इन्वेस्टिगेशन करून गेले। बरें, हांगासर CCTV कॅमेरा आसा देवा? CCTV कॅमेरा ना। कांय ना। सद्या कितें जाता, हांगासर मेळटा ते गोंयांत चोरयो जाता भरपूर आनी सद्या आतां पुलिसाचें पेट्रोलिंग वाडपाक जाय अशें दिसता तुका? हय, वाडपाक जाय अशें दिसता। रातच्या टायमार CCTVचेरूय तूं इजिली धरपाक शकना कित्याक ते तोंडां बांदून बीन येता आयले जाल्यार। एटलीस्ट जर तर पुलीस जर तर रावंडाक येवपाक लागले जाल्यार मातशें इजी पडटलें। तितकें तांकां भंय आसतलो पुलीस भोंवता म्हणून। तुम्ही आता पहिलं या थंडीच्या दिसान रातचे म्हणटा चोरयेचो फोंडा तालुक्यात म्हणटा तो सामको सुसळो जाल्लो आसा। प्रत्येक कडेन देवळां ही फोडीत आसा। आतां जर पळयतलें जाल्यार उसगांव पार हांगासर भवानी देवीचें देवूळ आसा तें तांणी फोडलेलें आसा। सायडीच्यान खिडकी आसा तितूंतले ग्रिल्स ओपन करून भितर गेल्ले आसा आनी थंयची फंडपेटी चोरलेली आसा। हो तांचो सुसळो चालूच आसा। आतां उसगांव जाल्यार तेच बरोबर तेंच्यांनी परत मोर्चा आपलो हितून येयलो। धवळे सत्यनारायणाचें टेंपल आसा तेंच्यांनी सायडीचें दार ओपन केलां, थंयचे ग्रिल्स काडल्या आनी भितर गेल्ले आसा आनी थंयच्यो 2 फंडपेटी आसा त्यो चोरलेल्यो आसा। म्हणजे जे कमिटी मेंबर सांगता कितें, आमी लास्ट 15-20 दिसां पयलीं ती फंडपेटी काडलेली आनी तितून कमीत कमी 15 हजाराचो टार्गेट आसा आनी आतांय तुमी 15 ते 16 हजाराचो टार्गेट आसतलो अशें तांकां हें भितरले सगळे हें केल्लें आसा। म्हणजे सामान व्हेल्लें आसा, गर्भकुडींतलें हें केल्लें आसा, कांय देवीच्या आंगा वयल्यो वस्ती व्हेल्ल्यो आसा। असो सुळसुळाट चालू आसा। त्याच बरोबर तेंच्यांनी परत ते हितून बोरये गेल्ले आसा। बोरये थंय एक चर्च हें आसा, बंगलो आसा। त्या बंगल्यान एक जाणटेली दीसभर आसता पूण रातची नासता आनी तेंच्यांनी थंयसर कितें फुडलें दार ओपन करून मोडलेलें आसा आनी भितर गेल्लें आसा आनी भितरलो सोरो व्हेल्लो आसा। मुदयो व्हेल्ल्यो आसा, वयल्यो सरपळी व्हेल्लेल्यो आसा आनी हे चोरांक सामकें एक पद्दतशीर म्हणजे जशें करून मॉनिटर करून दीसभर ते म्हाका दिसता मॉनिटर करता आनी खंयची कोण व्यक्ती ना अशें पळोवन तेंची चोरी करपाचो सुळसुळाट फोंडान चालू आसा। आनी हें फोंडा पुलीस स्टेशनान सामकें एक हें आसा, आव्हान आसा। पूण फोंडा पुलीस अशी जे हें आसा ते कार्यवाही करतले अशी म्हाका खात्री आसा आनी लोकांची मागणी आसा। जे पुलीस पळय ते टायमिंगाचेर जे पळय हें करता, पेट्रोलिंग करता तेजो टायमींग सायमल्टेनियस चेंज करचो, जेणे करून जे चोर आसा पळय न्ही ते तांकां खबर आसा अमके टायमार हांगा पेट्रोलिंग जाता ते मातशें तेंच्यांनी मातशें सिक्रोनायज करचें, हे सायडीच्यान ते सायडीच्यान करचें आनी पेट्रोलिंगाची गस्त ही वाडोवची, जेणे करून हे खंय बारीक भुरटे चोर आसा ते जे देवळां फोडटा तेंचेर मातशें कंट्रोल येतलें आनी ताका धरतले। कारण गोंयान आतां जर पळयता जाल्यार खुबशे मायनॉरिटी लोक हांगा येयल्ले आसा आनी ही कामां करता तांकां ते भायल्या गांवांत ते सामकें इजी जाता आनी तीच टॅक्नीक ते हांगा गोंयान वापरता आनी ते अशें तरेन आपलो दिसाळो हे करता। दीसभर ते शांत आसता, खंय तरी पयशे बी मोडटा आनी रातभर हेंचें चालू आसता। कारण गोंयान आतां थंडीच्या वातावरणांत जाल्लें आसा, हांकां चोरी करपाक बरेचशे फावतात। ताका लागून हांव रिक्वेस्ट करता फोंडा पुलीस स्टेशनाक, तुमी बरें करता, हेज्यान बरें काम करून ह्या पुलिसांक हांकां चोरांक मातशें सामकें वेवस्थीत धरतले अशी खात्री आसा। राती कितें जालें अशें म्हणजे सकाळी फुडें भटान फोन केलो 8 सुमार की परत एकदां देवूळ फोडलें म्हणून। कितें म्हणटकीर आपूण म्हणलो भितर वचना, आपूण ताणें मागीर एटर्नीक सांगलें, एटर्नीन कंप्लेन लॉज केली आनी आमी आतां आयल्या। फाटले म्हाका दिसता नोव्हेंबर एंडाक 2-2.5 म्हयने पयलीं 2.5 म्हयन्या पयलीं अशेंच फोडलें कितें आनी ताजें कांय मेळूंक ना क्ल्यू। आतां कितें घाला?
आतां देवाच्या आंगार जे कितें हे दागिने फावटी आशिल्ले गर्भकुडीन एंट्री केल्ली आसा आनी जे देवाच्या आंगार जे कितें भांगर कितें घातिल्ले आशिल्ले जसो मणी म्हणनाका नथ म्हणनाका ते आनी जे कानांतले ते घेतिल्ले आसा सीसीटीव्ही दिश्टी पडटा सीसीटीव्हीन सीसीटीव्हीन दिश्टी पडटा सीसीटीव्हीन मनीस दिश्टी पडटा पूण तो मास्क ते वॉटेवर ते पुलिसांचे हें घालून आसा न्ही आयडेंटिफाय करपाचें आमकां इतलेंच सांगला आता हे फावट खंयच्यान गेलो तो फाटल्या एपे गेल्लो त्याच सायडीच्या हातूंतल्यानूच गेलो जल्मांतल्यानूच गेलो अंदाजे कितले किमतीचे सांगपाक शकना आमी कित्याक जाणा ते डोनेटेड आशिल्ले आनी खूब पोन्ने ते भांगराचे पुणून ताजे कॅरेट कितकें ताजो कॉस्ट कितको किंवा ताजो वेट कितको कोणें हें करिना आतांचे जाल्यार आमी ताजो वेट बी घेतात कॉस्ट घेता तेन्ना पयलीं म्हणजे ते खूब पयलींचे आसा तो रिकॉर्डूय चड आसतले